हॅलो एव्हरीवन, वेलकम टू विभास किचन। आज आम्ही करूया लेफ्यांचे आमट तीख। लेफ्यांचे आमट तीख करपाक ह्यो आम्ही 10 लेफो घेतल्या, तांकां थोडे मीठ लावून घेता। लेफांक बरे मीठ लावून लेफो हांव थोड्या वेळा खातीर सायडीक काढून दवरता। लेफ्यांचे आमट तीख करपाक आमकां कितें कितें लागतले ते पळोवन घेवया। ह्या अर्ध्या नाल्लाची सोय घेतल्या, एक हांवें कांदो उबो चिरून घेतला, सुकी कोथमीर 1 चमचो, अर्धो चमचो हांवें हळदीची पावडर घेतल्या, 10 हांवें सुके मिरसांगो घेतल्या, 2 कश्मीरी चिली, आले लसूण थोडे, इल्लीशी आमटाण, 4 हांवें सोलां घेतल्या आनी 2 मिरसांग्यो उब्यो चिरून घेतल्या। आमट तीख करपाक आतां आमी मिरसांग वांटून घेवया। थोडेशे उदक घालून आता आम्ही मिरसांग वाटून घेऊया। मिरसांग मातशी वाटतना जाडूच वाटून घेवपाक जाय, चड बारीक वाटून घेवपाक जायना। तोप हांवें तापत दवरला। वाटलेली मिरसांग हांव तोपान घालून घेता। आमकां हितून तेलाचो वापर करपाचे ना, डायरेक्ट मिरसांग आमी ओतून घेवपाक जाय। थोडेशे हांवें उदक घालून मिरसांग लागल्या ती काढून घेता। मिरसांग मातशी दवरून घेवया। मिरसांगेक जसो एक खतखतो येयलो तशें तितून आमी घालून घेवया लेपो। मिरसांगेक पळय बरो खतखतो येयल्लो आसा। मिरसांग सदांच मातशी दाटसरूच दवरपाक जाय। आमट तीख करतना मिरसांगी बरी दाटूच दवरपाक जाय। आता भितर हांव घालून घेता लेफो। लेफो घालून आमकां 10 मिनटां खातीर परत शिजोवन घेवपाक जाय। लेफो घालून परत परत ढवळपाक जायना। गॅस हांवें लो फ्लेमीचेर दवरल्या। एक 10 मिनटां खातीर हांव आतां शिजोवन घेता। 5 मिनटां जाल्ली आसा। या आमट तीखाक बरो खतखतो येयल्लो आसा। आता हांव तितूर चवी पुरते मीठ घालून घेता, 4 सोलां आनी 2 हिरवे मिरसांगो घालून मातशे वेळ दवरून परत 1-2 मिनटां खातीर शिजोवन घेता। आमट तीख पळया बरें खतखत्ता। ग्रेव्ही पळया बरी दाट जाल्ली आसा। आमट तीख करतना ग्रेव्ही दाटूच दवरपाक जाय आनी आमट तीख हे आमचे रेडी जाल्ले आसा। तुमकां जर माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा आणि माझ्या चॅनलाक सबस्क्राइब करा। तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं।